शुभ वर्तमानाची रूपरेखा पवित्र पुस्तकाच्यो काणयो उत्पत्ती सावन जेजू क्रिस्ताचे स्वर्गारोहण तक कशे रितीन आमी जेजूचे अनुयायी जावचे 40 भाग हातून चित्राची एक पुस्तक जावन आसा जे कॉपी करून चलतले। चित्रापी संख्या 395, भाषा कोंकणी, विषय स्पष्ट, तारणाचो हेतू उद्धार, दर्शक स्वभाव सगळे लोक, एक मनशा उद्देशी उलोवप, जटलता साधारण, उद्देश शिकवण दिवंक, पवित्र पुस्तकाची उदाहरणां सरळ, एक बुनयादीचे स्वभाव जावन आसात, दुसरे भाशेन अनुवाद करूंक आनी कॉपी करूंक, हाका दुसऱ्या भाशांका आनी दुसऱ्या संस्कृतींका फुडें व्हरूंक, कित्याक ज्या जाग्यार हांकां उपयोग करूंक जातलो त्या जाग्यार एक बरे प्रभावी रितीन सामर्थ्यशाली रितीन काम करूंक, दुसऱ्या संस्कृतीन थोडी पदां आनी थोडे विचार संपूर्ण रुपान विवरण दिवंक गरजेचें जावन आसा व तांकां काडून उडोवंक, लेखाचें मूल्य जे भाग जावन आसा ते। नमस्कार, तुमचें स्वागत जावन आसा। आतां जे तुमकां हांव सांगूंक सोदतां ते तुमच्या जिवितान भोव मोलादीक जावन आसतले। हे शुभ वर्तमान जावन आसा सगळ्या लोकां पासत। चित्रार जे बरयलेलें आसा ते पळोवप आनी ताका ध्यान दिवप। जेन्ना तुमी हो आवाज आयकतले, जे रितीन बीफ आनी ब्रीच म्युजीक, तेन्ना वेळ येतलो आमी दुसरी चित्रां पळोवंक। तुमकां कॅसेट केन्नाय हाडूंक जाता। जे गोश्टी तुमी आयकला ते विचार करूंक। आतां तुमी पयले चित्रा कडल्यान सुरवात करात। चित्र पयले, उत्पत्तीचें पुस्तक, पयलो अध्याय, पयल्या उतरा कडल्यान 5व्या उतरा पर्यंत। 17चें पुस्तक, 90 हाचें दुसरें उतर। हो वेळ जावच्या पयलींच्यान देव सुरवातीक आसलो। मागीर देवान सर्ग आनी पृथ्वी हाची रचना केली। हो संवसार सुनसान जावन आसलेलो। ताच्या पासत देवान पृथ्वी रचयली आनी ताणें आज्ञा गायली, उजवाड जावं। ताणें सूर्य, चंद्र आनी नखेत्रां रचयलीं। देव बरो आनी तो सगळ्या वस्तूंचेर राज्य चलयता। चित्र दुसरें, देवाचें उतर। यशायाचें पुस्तक, 45वो अध्याय, 18 ते 19। इब्रीचें पुस्तक, 4थो अध्याय, 12वें उतर। 17चें पुस्तक, 19वो अध्याय, 7 ते 10। जे पुस्तक आमी ह्या फोटवा भितर पळयता ते बायबल जावन आसा आनी ते देवाचें उतर जावन आसा आनी ते आमकां देवा विशयी आनी ताच्या वाटे विशयी सांगता। देव सगळ्या लोकांक सांगता, मोग करता। जे कितें हांव तुमकां सांगता ते पवित्र बायबला वरवीं सांगता। चित्र तिसरें, सृश्टीची रचना। उत्पत्ती पयलो अध्याय, पयले उतरा कडल्यान 25व्या उतरा पर्यंत। देवान सगळ्या सृश्टीची रचना केली। ताणें म्हळें अशें जावं आनी तशेंच जालें। ताणें जशें म्हणलेलें ताणें मळप आनी दर्या केलो। ताणें मळ्ळें आनी पृथ्वी रचून आयली। ताच्या उपरांत ताणें सगळे जीव जंतूंकां रचयलीं। ताणें नुस्तें रचयलें उदका पासत आनी सुकणीं रचयलीं आकाशा पासत। ताणें जमनीचेर जीं जनावरां चलतात तांकां रचलीं आनी हे भाशेन देवान सगळ्या वस्तूंची रचना केली। आनी देव खुशालकायेन आसलो जे ताणें सगळें केल्लें। जें कितें देवान रचयलेलें तें सगळें बरें जावन आसलेलें। चित्र चवथें, आदाम आनी हवा। उत्पत्तीचें पुस्तक, पयलो अध्याय, 26 ते 31। अध्याय दुसरो, 7व्या उतरा कडल्यान 3ऱ्या अध्यायाच्यान 24वें उतर। देवान पयलीं दादल्याक आनी बायलेक रचली। ताणें तांकां आदाम आनी हवा ह्या नांवान आपयलीं। देवान जे रचलेले त्या सगळ्या रचनेचेर तांकां अधिकार दिलो। देवान तांच्या पासत एक बरें बाग रचून हाडलें, तातूंत तांकां रावंक। त्या जाग्यार देव तेंच्या सांगाता उलयतालो आनी भोंवतालो। ती देवाची
बरी इश्टां जावन आसली. देवान तांकां बागेंतली सगळीं फळां खावंक अधिकार दिलो. देवान एक फळ सोडून बाकी सगळीं फळां खावंक आदाम आनी हवाक अधिकार दिल्लो. पूण एक देंवचार त्या बागेन आयलो. ताचें नांव सैतान. ताणें आदाम आनी हवाक भडकायली की तांणी देवाची आज्ञा पाळची न्हय, आनी तांणी तें फळ खायलें. तांणी देवाविरुद्ध पातक केलें आनी देवाच्या सांगाता जो एकवट आसलो तो मोडून उडयलो. देवान आदाम आनी हवाक त्या बागेंच्यान भायर उडयली आनी देवा कडल्यान आमी वेगळीं जालीं. आनी ताच्या पासत आमी दुख्ख, कश्ट, दुयेंसां आनी मरण अनुभव करता. चित्र 5 कायन आनी हाबील. उत्पत्ती 4 अध्याय 1 ते 16 पर्यंत. रोमकाराचें पत्र 3 अध्याय 23 उतर. आदाम आनी हवा हांकां 2 भुरगीं आसलीं. तांचीं नांवां आसलीं कायन आनी हाबील. देव हाबेलाचेर प्रसन्न आसलो पूण कायनाचेर नासलो. आनी हाज्या पासत आबेल कायनाच्या विरुद्ध जळोंक लागलो आनी एक दीस ताणें ताका जितो मारलो. देवान कायनाक ह्या गोश्टी पासत दंड दिलो, कित्याक तर ताणें आपल्या भावाक जितो मारलो. जेन्ना मनीस पातक करता तेन्ना देवाक राग येता. देव मनशा बरोबर एक सोयरीक करूंक सोदता, पूण पातक तांकां देवा कडल्यान पयस व्हरता. चित्र 6 नोहाचे होडे. उत्पत्ती 6 अध्याय 1 ते 22 पर्यंत. पेत्राचें दुसरें पत्र 3 अध्याय 9 उतर. जायत्यो पिढयो सोंपल्यो आनी आदाम आनी हवाक हांकां जायतीं भुरगीं जालीं. तांणी सगळ्यांनी पातक केलें आनी देवाची आज्ञा मोडून उडयली. जेन्ना लोकांचे पातक वाडले तेन्ना देवान हे भाशेन निर्णय घेतलो की हांव बुट्टी धाडून हो संवसार नश्ट करतलो. त्या जाग्यार एक मनीस जावन आसलो. तो देवाचेर भोव मोग करतालो आनी ताजी आज्ञा पाळटालो. त्या मनशाचें नांव जावन आसलेलें नोहा. देवान नोहाक सांगलें एक व्हडलें व्हडें तयार करूंक. जी बुट्टी येवची आसा ताच्या थावन आपलो जीव वांटोवंक. नोहाक तें व्हडें तयार करूंक जायतो काळ लागलो आनी निमाणें नोहान तें व्हडें तयार केलें. तेन्ना ताणें लोकांका शिटकावणी दिली की देवाचो न्याय व्हडल्या बुट्टे उदेशी येवचो आसा. पूण कोणेंच नोहाचेर विश्वास दवरलो ना, जी शिटकावणी नोहाक देवा कडल्यान आयलेली. आनी ते आपले वायट संवयी सोडूंक दिनासले. चित्र 7 व्हडली बुट्टी. उत्पत्तीचें पुस्तक 7 अध्याय 1 ते 24. देवान हर एक प्रकारचे जनावर नोहा फुड्यान हाडले आनी नोहान तांकां व्हड्याचेर घेतली. मागीर नोहा आनी ताची बायल, ताची 3 भुरगीं आनी ताची 3 बायलो, ती सगळीं जाणां त्या व्हड्यार चडलीं. फक्त 8 लोक आनी जनावरां त्या व्हड्याचेर आसलीं. देवान त्या व्हड्याचें दार बंद केलें. 7 दिसां उपरांत देवान व्हडलो पावस धाडलो आनी उदक जमनीच्या पोंदांच्यान घेवन आयलो. ह्या 40 दिसांनी देवान सगळी सृश्टी उदकान भरून काडली. जो कोण त्या व्हड्याच्या भायर आसलो तांकां आपलो जीव वांटोवंक वेळ सोंपलोलो आसलो आनी सगळो लोक बुडोवन मेलो. पूण नोहा आनी ताचें कुटूंब वाचले, कित्याक तांणी देवाची आज्ञा पाळली. चित्र 8 अब्राम, सारा आनी इसाक. उत्पत्तीचें पुस्तक 9 अध्याय ताचे 18 ते 19, 17 1 ते 8, 21 अध्याय 1 ते 7 उतरां पर्यंत. मातयेचें शुभवर्तमान 1 अध्याय 1 ते 16 पर्यंत. जायत्या वर्सांनी नोहाच्या भुरग्यांच्यो जायत्यो पिढयो जाल्यो आनी त्या पिढयेंच्यान अब्राम आसलो. तो देवाचेर मोग करपी आनी देवाची आज्ञा पाळपी जावन आसलो.
देवान अब्रामाचेर हे भाशेन वाचा केली की तो ताका एक भुरगें दितलो आनी तो ताका एक व्हडलें राष्ट्र करतलो. अब्राम आनी सारा हांकां भुरगीं नासली, पूण देवान एक वाचा केल्ली की तो तांकां एक भुरगें दितलो. आनी दुसऱ्यो बायल्यो आसले तांच्या उद्देशी बी अब्रामाक जायतीं भुरगीं जालीं. त्या भुरग्यांच्यान एक भुरगो जावन आसलो, ताचें नांव आसलेलें इश्मायल, आनी तो अरब ह्या जातीचो बापूय जालो. पूण जेन्ना अब्राम आनी सारा जाणटीं जालीं तेन्ना देवान आपल्या वाचे वरवीं तांकां एक पूत दिलो. ताचें नांव तांणी इसाक दवरलें. देवान हे भाशेन वाचा केली की इसाक आनी ताच्या वंशा वरवीं तो ह्या सगळ्या संवसाराच्या लोकांचेर आशिर्वाद घालतलो. चित्र 9. मुसा आनी देवाची वेवस्था. सुटकेचें पुस्तक 19 अध्याय 1 ते 25, अध्याय 34 27 ते 32 पर्यंत. इसाकाची व्हडली जाती जाली, ताचें नांव इस्रायल जावन आसलेलें. आनी मोइजसूय त्या इसाकाच्या पिढीचो एक व्हडली जाती जावन आसलेली. तो देवाचेर विश्वास करतालो आनी ताजी आज्ञा पाळटालो. देवान मोजसाक दोंगराचेर आपयलो की तो ताज्या लागीं उलोवंक. ताणें मोजसाक 10 उपदेश दिले, जे ताका इस्रायल लोकांका शिकोवचे आसले. मुसा त्या दोंगरा वयल्यान खाला आयलो. ती फातर घेवन खाला आयलो. तिचेर 10 उपदेश बरयलेले आसलेले. देव सगळ्यां लागीं हें सोदता की तांणी ताचे उपदेश पाळचे. चित्र 10. 10 उपदेश. सुटकेचें पुस्तक 20 1 ते 17 उतरां पर्यंत. जे उपदेश देवान मोजसाक दिल्ले ते बरे आसले. जो कोण ते उपदेश पाळटा तांकां देव बेसांव घालता, ही देवाची बासवणी जावन आसा. आमी देवा कडेन खरो मोग करूंक जाय, उपदेश पाळूंक जाय आनी ताची स्तुती करूंक जाय. कोणेच मुर्ती करची न्हय आनी तांच्या मुखार साश्टांगी पडचें न्हय. देवाचें नांव व्यर्थ घेवचें न्हय. आठवड्याचो एक दीस देवाची भक्ती करूंक वेगळो दवरचो. भुरग्यांनी आवय बापायची आज्ञा पाळची आनी तांकां सन्मान दिवचो. खून करचो न्हय आनी प्रद्वार करचो न्हय. फट उलोवचें न्हय आनी दुसऱ्यांक धोको दिवचो न्हय. चोरी करची न्हय आनी कोणाच्याय वस्तूची आशा धरची न्हय. चित्र 11. पातका पसत बोळी. लेव्यवस्थाचें पुस्तक 4 अध्याय 27 ते 35 पर्यंत. जॉनाचें पुस्तक 1 अध्याय 29 उतर. मुसाच्या वेळार एक मनीस देवाची आज्ञा जर मानिना जाल्यार देवा पसत ताका एक मेंढरो बोळी दिवचे पडटाले. मेंढऱ्याचें मरण त्या मनशा पसत जाताली ज्या मनशान देवाची आज्ञा पाळूंक ना. इस्रायेलाच्या लोकांका दाखयता की ते देवाच्या विरुद्ध पातक करतात, देवाची आज्ञा पाळिनात. मेंढरो एक चिन्ह जावन आसा त्या बोळयेचे, जो भविश्यान येवचो आसलो. देवान एक येवजण केल्ली की तो आपल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारान बलिदान ह्या नांवान ओपून दिवचो आसलो. चित्र 12. एक वाचा केल्ली क्रिस्तान. लुकाचो 1 अध्याय 26 ते 38 पर्यंत. माथेवाचें शुभवर्तमान 1 अध्याय 18 ते 25 पर्यंत. जायत्या वर्सांनी एक देवदूत एक आंकवार चेडवाकडे आयलो. तिचें नांव मॅरी जावन आसलेलें. मारयेची सोयरीगत जोसेफ ह्या मनशा लागीं जाल्ली. त्या देवदूतान मारयेक म्हणलें, तुवें देवा कडल्यान आशिर्वाद गेल्लो आसा. तूं एक पुताक जल्म दितली. ताचें नांव तूं जेजू दवर. मारयेन म्हणलें, हें कशें जावंक शकता?
हांव एक आंकवार चेडूं जावन आसा. देवदूतान उत्तर दिलें, पवित्र आत्मो तुजेर देंवतलो आनी ह्या भासवणे वरवीं त्या पवित्र व्यक्तीचो जल्म जातलो, जो देवाच्या पुताच्या नांवान वळखलो जातलो. तो देवदूत जोजपाच्याय स्वप्नान आयलो. देवदूतान जोजपाक म्हणलें, तूं मारिया सांगाता काजार जावंक भियोनाका, कित्याक ती पवित्र आत्म्याच्या वरवीं गरोदर जावन आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताचें नांव तूं जेजू दवर. जेजू हाचो अर्थ जावन आसा राखणारो. जोजपान मारयेक आपली बायल ह्या नांवान स्विकार केलो आनी तो तिच्या सांगाता न्हिजलो ना, चितले लेगून ताचो जल्म जालो ना. चित्र 13. जेजू क्रिस्ताचो जल्म. लुकाचे शुभवर्तमान 2 अध्याय 1 ते 20. त्या दिसांनी राजान हे भाशेन आदेश दिलो की तांणी आपल्या गांवघरा वचोन आपलें नांव नियुक्त करचें. मारी आनी जोजपाक हांकां सुद्दां बेतलेमा पर्यंत वयचें पडलें. जेन्ना ती बेतलेमाक पावली त्या जाग्यार तांकां खंयच सावट मेळ्ळी ना. हाज्या पासत तांकां निमाणें एका जनावराच्या गोट्यान वचोन रावचें पडलें. आनी हो जागो जावन आसा ज्या जाग्यार मारयेन जेजू क्रिस्ताक जल्म दिलो. तेच रात्री देवदूत कांय गवळ्या मुखार परगट जातात, जे आपल्या हिंडाची राखण करताले. देवदूत तांच्या मुखार परगट जातात आनी म्हणटात, हांव तुमचे खातीर एक बरी खबर घेवन आयला, की ती सगळ्या लोकां पासत जावन आसा. आयज एक सोडवणदार जल्माक आयलोलो आसा आनी तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. अकस्मात जायते स्वर्गदूत स्वर्गान परगट जातात आनी ते गावंक लागतात आनी देवाची महिमा करूंक लागतात. गवळी भितरल्या भितर म्हणटात, येयात आमी बेतलेमाक वचुया आनी पळयात जी खबर घडला. जेन्ना तांणी जेजूक पळयलो तेन्ना तांणी ती खबर दुसऱ्या लोकांकूय सांगली, जी तांणी जेजू क्रिस्ता विशीं आयकलेली. जेन्ना सगळ्या लोकांनी आयकली तेन्ना सगळे आश्चर्यचकीत जाले. चित्र 14. जेजू एक शिक्षक ह्या रुपान. लुकाचे शुभवर्तमान 2 अध्याय 41 ते 52 पर्यंत. मार्काचे शुभवर्तमान अध्याय 6 उतर 34. जेजूचे ल्हान आनी मोठेपण मारिया आनी जोजप हांच्या घरा जालें. जेन्ना तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना मारी आनी जोजप आनी ताका जेरुजलेम ह्या जाग्यार व्हेलो. तो त्या जाग्यार देवा विशयी उलोवंक लागलो. धर्मगुरू आनी शास्त्री हांच्या उद्देशी तो तांचे आयकतालो आनी जायते प्रश्न विचारतालो. ते आश्चर्यचकीत जाताले तेज्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा वरवीं. जेन्ना जेजू 30 वर्सांचो जालो तेन्ना ताणें लोकांका शिकवण दिवंक सुरू केलें आनी जायत्या लोकांनी ताच्या शिकवणीचेर विश्वास केलो आनी ताचें अनुसरण करूंक सुरू केलें. पूण दुसऱ्या लोकांनी ताचेर विश्वास केलो ना आनी ते विरोध करूंक लागले. चित्र 15. जेजूचे चमत्कार. मार्काचे शुभवर्तमान 8 अध्याय 22 ते 26 पर्यंत. 5 अध्याय 35 43 पर्यंत. 6 अध्याय 45 ते 52 पर्यंत. जेजू लागीं देवाची व्हडली शक्ती आनी सामर्थ आसलेलो. जी दुयेंसां आसलेली तांकां ताणें बरी केली. कुड्ड्यांक दोळे दिले. ताणें रोगी लोकांका बरें केलें. ताणें मेल्ल्या लोकांका जिती केली. तुफानाचेर ताणें आपले अधिकार घातले आनी तो उदकार चलोंक लागलो. जेन्ना लोकांनी ताचे चमत्कार पळयले तेन्ना जायत्या लोकांनी ताचेर भावार्थ दवरलो आनी हें म्हणलें की तो देवा कडल्यान
आयला. ते लोक आश्चर्यचकित जाले ताची कामां पळोवन. जेजू लागीं सामर्थ आसा, तो तुमकांय मदत करूंक शकता. चित्र 16. जेजूची सोंसणीकाय. मातयाचें शुभवर्तमान अध्याय 27 11 ते 31. जेजू क्रिस्तान जायते अद्भुत चमत्कार केले आनी जायत्या लोकांनी पाटलाग करून ते ग्रहण केले. ताणें जायत्या लोकांका आदार फावो केलो आनी जायत्या लोकांका देवाचे वाटेर तो घेवन आयलो. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत हाच्या पासत आयलो की तो देवाचो मोग देवाच्या भुरग्या थंय दाखोवंक आनी संकटाच्या दिसा आनी वायटाच्या दिसा तांकां पवित्रपणाच्या वाटेर घेवन येवंक. पूण धार्मीक जे शास्त्री जावन आसलेले ते ताचेर जळटाले, कित्याक तांचे काळीज फातराचे जावन आसलेले आनी ते विश्वास करिनासले की जेजू हो देवा कडल्यान आयला. ते लोक ही खबर मानून घेवंक तयार नासले की तांणी देवाचे उपदेश मोडले आनी ते पातकी जावन आसा. आनी सैनीक लोकांनी ताका फट उडोवन बंद खणीन उडयलो. सैनीक लोकांनी ताचेर फटके मारले आनी त्या लोकांनी ताचेर काट्याचो मुकुट घातलो आनी ताची मस्करी करूंक लागले. ही खबर आमी उगडास धरूंक जाय की जेजू क्रिस्त हो देवाचो पूत जावन आसा. ताच्या लागीं सामर्थ जावन आसा की तो त्या लोकांका इबाड करूंक. पूण ताणें तांकां आडयली ना, कित्याक तो वळखतालो ही एक देवाची येवजण जावन आसा. चित्र 17. जेजू क्रिस्ताक कुर्साचेर चडयतात. मार्काचें शुभवर्तमान 15 अध्याय 22 ते 39. पेत्राचें पयलें पत्र 2 अध्याय 21 ते 24 पर्यंत. सैनिकांनी जेजू क्रिस्ताक एका लाकडाचेर ताका चडयलो आनी ताका तसोच सोडलो जितले लेगून तो मरोना. त्या दिसांनी हो एक रितीरिवाज जावन आसलेलो. जो कोण उपदेश मोडटा तो तांकां हेच भाशेन भयानक मरण फावो जाता. आनीक 2 गुन्हेगारांकूय जेजू क्रिस्ता बरोबर कुर्साचेर चडयलेले. पूण जेजू क्रिस्त हो अपराधी नासलो. ताणें कसलेंच वायट काम करूंक ना. जेजू क्रिस्तान आमचो गुन्हो आपल्याचेर घेतलो. आमी सगळ्यांनी पातक केला आनी आमकां सगळ्यांका मरूंक जाय आमच्या पातका पासत. पूण जेजू क्रिस्त आमच्या पातका खातीर, जरी तर आमी विश्वास करता की आमी पातकी जावन आसा, जरी तर आमी ताच्या मुखार वळटा जाल्यार तो आमकां पातकाचे बोगसणे दिवंक शकता. जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास करात जाल्यार तुमचें तारण जातलें. चित्र 18. लुकाचें शुभवर्तमान 23 अध्याय 50 उतरां कडल्यान 24 अध्याय ते 9 पर्यंत. जेजूचे दुस्मान समजले की तांणी ताका नश्ट केलो, पूण तशें घडलें ना. जेजूचो क्रुसाचेर मृत्यू जाल्या उपरांत ताच्या इश्टांनी ताचे मोडे सिमित्री भितर दवरले आनी त्या सिमित्रीच्या भायर व्हडलो फातर दवरलो. 2 दिसां उपरांत तिसरे दिसा जेजू पुनर्जिवीत जालो. थोड्यो बायलो त्या सिमित्री लागीं पावल्यो. क्रियाक्रमाचे जे रितीरिवाज जावन आसा ते संपूर्ण करूंक. तांणी त्या जाग्यार फातर घुंवडायलेली उडयली आनी तांणी पळयलें की जेजू क्रिस्ताची कूड त्या जाग्यार नाशिल्ली. 2 देवदूत आयले आनी तांकां म्हणूंक लागले, जेजू जिवीत आसा अशें म्हळें. तो ह्या जाग्यार ना, तो जिवीत जाल्लो आसा. हय, जेजू पुनर्जिवीत जाला त्या मृत्यूंच्यान. हय, तो खरोच देव जावन आसा. हय, खरो जेजू जितो आसा. ताणें सैतानाचेर आनी मरणाचेर विजय घेतला. चित्र 19. थोमाचो विश्वास. जॉनाचें शुभवर्तमान 20:19 ते 31 पर्यंत. जेजू क्रिस्त जिवीत उठल्या उपरांत ताणें शिश्यांका प्रकटीकरण दाखयलें. तो तेंच्या लागीं उलयलो आनी जेवलो बी. एक शिश्य
ताचें नांव थोमा आसलें तो त्या वेळार त्या जाग्यार आसूंक नासलो. ताणें विश्वास केलो ना की जेजू क्रिस्त जिवो जाला. ताणें हे भाशेन म्हणलें, जितले पर्यंत हांव जेजू क्रिस्ताच्या हातान लागलेलो गावो पळोवचो ना आनी जितले पर्यंत बोट लावचो ना तितले पर्यंत हांव विश्वास करचो ना की जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जिवीतपण जाला. आनी एक आठवड्या उपरांत जेजू क्रिस्त आपल्या शिश्यांका परगट जालो. तेन्ना त्या जाग्यार थोमा आसलेलो. जे रितीन आमी ह्या चित्राचेर पळयता, थोमा जेजू क्रिस्ताच्या पांयाचेर पडलो आनी म्हणलें, म्हज्या देवा, म्हज्या धोनिया. आनी मागीर केन्नाच थोमान अविश्वास केलो ना. जेजून म्हणलें, तुवें म्हाका पळयलो म्हूण विश्वास केलो, पूण सुभागी जावन आसात ती ज्यांनी म्हाका पळोवंक ना पूण ती विश्वास करतात. चित्र 20 स्वर्गारोहण. इतिहासाचें पुस्तक 1 ते 11 पर्यंत. जेजू क्रिस्त पुनर्जिवीत उपरांत तो जायत्या लोकांका परगट जालो. 40 दिसां उपरांत जेजू क्रिस्ताचो स्वर्गाचेर वचपाचो दीस आयलो, कित्याक ताणें संवसारान जें काम करूंक जाय आसलेलें तें काम संपूर्ण केल्लें. मागीर ताणें आपल्या शिश्यांका म्हणलें, वचात आनी शिश्य करात सगळ्या संवसारान आनी तांकां जें हांवें तुमकां शिकयलां तें शिकयात. जे रितीन शिश्य ताका पळयताले, जेजू क्रिस्त प्रितीम सोडून स्वर्गाचे वाटेन वचूंक लागलो आनी हळूहळू तो कुपांनी नाश जालो. ताच्या उपरांत 2 स्वर्गदूत तांच्या मुखार परगट जाले. तांणी शिश्यांका हे भाशेन म्हणलें, जे रितीन तुमी जेजू क्रिस्ताक स्वर्गाचेर वता तो पळयतात, एक दीस जेजू क्रिस्त तेच भाशेन परतो ह्या संवसारान येतलो. जेजू क्रिस्त आतां स्वर्गान आसा आनी तो त्या लोकां पासत तांच्या पासत एक जागो तयार करता जी जेजू क्रिस्ताचें अनुसरण करतात. की तुमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास आनी अनुसरण करतले? कितें तुमी तयार आसात तो तुमकां परतो मेळोंक येतलो तेन्ना? चित्र 21 खाली टूम. पेत्राचें पयलें पत्र अध्याय 3 उतर 18 गलिस्करांचें पत्र 2:20. जेजू क्रिस्त खुर्सार ह्या पासत मेलो की पातकी लोकांका तारण फावो जावचें. जेजू क्रिस्तान केन्नाच पातक करूंक ना. खुरीस आमकां हें दाखयता की तो ह्या पासत मेलो कित्याक तें पातक पयस करूंक, कित्याक आमी देवा थावन पयस आसलीं. जेजू पवित्र आनी पातका विरेस जावन आसलो. तो देवाचो मेंढरो आसलो. ताणें आमच्या पासत आपलें जिवीत समर्पण केलें. जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास करता आनी जेन्ना आमी आमचें पातक सोडून दिता तेन्ना देव आमची सगळीं पातकां भोगशिता. जेजू क्रिस्त आमकां देवाची भुरगीं करता. मुखावयलें चित्र आमकां दाखयतलें समजणी घेवंक की जेजू क्रिस्ताचें अनुसरण करप हाचो अर्थ कितें जावन आसा. चित्र 22 2 वांटो. मातयेचें शुभवर्तमान 7 अध्याय 13 ते 14. जॉनाचें शुभवर्तमान 3 अध्याय उतर 16. जेजून सासणीक जिविता वरवीं शिक्षण फावो केल्लें. हर एक मनीस पातकाच्या व्हडले वाटेन जिवीत सुरू करता, कित्याक आमच्या सगळ्यां लागीं तो पातकाचो स्वभाव जावन आसा आनी तो आमकां आदामा वरवीं फावो जाला. अशीर दारवटो तो आमकां देवा लागीं पावयता आनी तो देवा थावन आसा. जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलें, रून देरवटो सोडून अशीर दारवंटेच्यान आमकां वचोंक जाय. आमकां पळोवंक जाता ह्या चित्रान खुर्साक एका अशीर दारवंट्या लागीं दाखयला. आमी त्या वाटेचेर तेन्ना प्रवेश करता जेन्ना आमी आमची पातकां मानून घेता आनी आमी आमचे पातक सोडून जेजूचो मृत्यू जाल्लो दीस उगडास करून विश्वास करता. जायते लोक आपले पातकी जिवीत सोडून दिवंक तयार जायनात. स्वर्गाचो दारवटो तांच्या पासत जायतो अशीर जावन आसा.
जायतो अशीर जावन आसा. ते रूंद दरवाज्याच्यान चलत रावतात जितले लेगून तांकां नरक फावो जायना. तुमी खंयची वाट सोदून काडूंक सोदता. आतां तुमी देवा लागीं कित्याक उलयनात? ताका सांगात, दोनया देवा, तूं व्हड आनी पवित्र जावन आसा आनी हांव मानून घेता की हांव एक पातकी जावन आसा. हांव जेजूच्या मरणाचेर विश्वास करतां. हांव विश्वास करतां की ताणें म्हजो दंड आपल्याचेर घेतलो. कृपा करून म्हाका भोगसात. म्हज्या पातका पासून म्हाका पवित्र करात आनी म्हाका तुमची संतान करात. हांव तुजें अनुसरण करूंक सोदतां. हांव त्या वाटेचेर चलूंक सोदतां आनी एक नवें जिवीत चलूंक सोदतां जें जेजू क्रिस्त आमकां दाखयता. जेन्ना हांव मरतलों तेन्ना म्हाका स्वर्ग फावो जातलो. चित्र 23. देवाची भुरगीं. जॉनाचें शुभवर्तमान अध्याय 6 37 ते 40, 14 ते 6, प्रकटीकरणाचें पुस्तक 7 ते 9. ह्या चित्रान आमकां पळोवंक मेळटा जेजू क्रिस्ताक तो आपयता हर एक लोकाक, हर एक जातीक, हर एक राष्ट्राक आनी हर एक भाशेच्या लोकांक आनी हर एक जाती लोकांचे तो स्वागत करता. ते लोक ताचेर विश्वास दवरतात आनी ती देवाची भुरगीं जातात. ती त्या अशीर दारवंटेच्यान आसात. तो आमकां स्वर्गाक पावयता. देवाची भुरगीं एक व्हडल्या कुटुंबा सारकी जावन आसा. तातूंची थोडी श्रीमंत आसूंक जाता, थोडी गरीब आसूंक जाता, थोडी काळी वो थोडी गोरी आसूंक जाता. ते दादले, बायलो वो भुरगीं जावंक शकता. ती सगळीं जेजूच्या वरवीं एकवट केल्ली जावन आसा. चित्र 24. नवो जल्म घेवप. जॉनाचें शुभवर्तमान 3 अध्याय 1 ते 18, टायटस 3 4 ते 7, पेत्राचें पयलें पत्र 1 अध्याय 22 ते 23. जेन्ना जेजू क्रिस्त ह्या पृथ्वीचेर आसलो तेन्ना तो एक बरो व्हडलो प्रमुख गुरू जावन आसलो. त्या वेळार एक धार्मीक गुरू जावन आसलो. ताचें नांव जावन आसलें निकोदमस. एके राती तो जेजू लागीं आयलो कांय प्रश्न विचारूंक. जेजू क्रिस्तान ताका जायतीं आश्चर्यचकीत जावपाची उतरां तो ताचे लागीं उलयलो. ताणें ताका हे भाशेन सांगलें, जर कोण देवाचो घराचो अधिकारी जावंक सोदता जाल्यार आमी जेन्ना देवाच्या राज्यान प्रवेश करता, जेन्ना आमी दुसरे फावटी जल्म घेता, पयलो कुडीचो जल्म जाता आनी मागीर ओत्मीक जल्मा वरवीं पवित्र आत्मो आमकां एक नवें जिवीत फावो करता. आनी हें जिवीत जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्या उपरांत आमकां फावो जाता. आमी नवी भुरगीं जातात, देवाची भुरगीं. चित्र 25. पवित्र आत्म्याचें येवप. जॉनाचें शुभवर्तमान अध्याय 14 15 ते 18, इतिहासाचें पुस्तक अध्याय 2 1 ते 39. जेजू क्रिस्त स्वर्गान वयच्या पयलीं जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्यां सांगाता हे भाशेन वाचा केली की तुमकां हांव आदार दिवंक पवित्र आत्मा धाडटलो. 10 दीस जाल्ले जेजू स्वर्गार चडोन आनी ताच्या उपरांत ते एकठांय जाल्ले. एक व्हडलें वादळ तुफाना वरवीं एक व्हडलो आवाज आयलो आनी आगी भाशेन जिवो तांच्या शिश्यांचेर बसल्यो. आनी पवित्र आत्मो आयलो आनी सगळ्यांक आनी तांकां भरून काडली जे रितीन जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्यांक सांगलेले. त्या दिसा जेरुजलेमांच्यान लोक एकठांय जाल्ले. शिश्यांनी तांचे भाशेन उलोवंक सुरू केलें. तांणी देवाची अद्भुत कामां आनी ताची आश्चर्यचकितां सांगूंक सुरू केलें. 3000 लोक जेजूच्या झुंडान आयलो. आयज देखून पवित्र आत्मो तांच्या सांगाता रावता जे ताचें अनुसरण करता. पवित्र आत्मो तांकां सामर्थ दिता की तांणी जेजूची आज्ञा पाळन करची आनी दुसऱ्या लोकांकूय जेजू क्रिस्ता विशीं सांगचें. चित्र 26. उजवाडान चलप. जॉनाचें शुभवर्तमान 3 अध्याय 19 ते 21, 8 अध्याय 12, पयले जॉनाचें पत्र 1 अध्याय 5 ते 7. आमकां ह्या चित्राचेर पळोवंक मेळटा
जेन्ना एक मनीस जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास करिना तेन्ना तो काळखान चलता, सदांच ताका धोको फावो जाता आनी केन्नाच उजवाड ताका फावो जायना, ज्याच्या उद्देशी तो बरे भाशेन चलोंक शकता. जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता, जेन्ना आमी ताच्या वाटेर चलता, तेन्ना आमी त्या मनशा सारके जातले. तो उजवाडान चलता आनी ताका खबर आसा खंयच्या जाग्यार खड्डो आसा, खंय ताका ठेस लागतली, त्या सगळ्या वाटेंच्यान तो वाटावतलो आनी बऱ्या रस्त्यार चलतलो. जेजून सांगला, हांव संवसाराचो उजवाड जावन आसा. जर कोण मनीस म्हाजो पाटलाव करता तो काळखान चलचो ना. तो आपलो पवित्र आत्मो सगळ्या विश्वासींका दितलो, कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो सगळ्या विश्वास्यांक सारक्या त्या वाटेर घेवन वतलो. चित्र 27. एक नवो मनीस. गालिस्करांचें पत्र 5 अध्याय 16 ते 25. इफिस्करांचें पत्र 4 अध्याय 22 ते 32 पर्यंत. दुसरे कुरिंथीकाराचें पत्र 5 अध्याय 17. जरी तर कोण मनीस जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता जाल्यार तो एक नवो मनीस जातलो, देवाचे उतर पाळपी. तो देवाक आर्गां दिता, कित्याक देवान ताका ताजे पातक भुगशिले आनी ताका एक नवें जिवीत दिलें. तो देवाक केन्ना निराश करचो ना. जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर भावर दवरता तो पोजडेपण करचो ना, चोरी करचो ना आनी मुर्ती पुजा करचो ना. पवित्र आत्मो सगळ्या भावार्थ्यांक घटाय दितलो, ती आपली वायट कामां सोडूंक आनी बरी कामां करूंक. चित्र 28. एक क्रिस्ताचें कुटुंब. इफिस्करांचें पत्र 5 अध्याय उतर 21. 6 अध्याय उतर 4. पेत्राचें पयलें पत्र 3 अध्याय 1 ते 9. जेन्ना एक कुटुंब जेजू क्रिस्ताच्या वाटेर चलतले तेन्ना त्या कुटुंबान घोव आपल्या बायलेचो मोग करता आनी बायल आपल्या घोवाचो मोग करता. आनी हेंच आमकां देवाचें उतर शिकयता. घोव आनी बायल एकमेकाक बरी घोटाय दिता. ती आपल्या भुरग्यांका देवाची सुमूर्त पाळूंक आनी मोग करूंक शिकयता. जे कुटुंब देवाचो मान राखता ती आर्गां आनी वाखाणी एकठांय जावन करतली. चित्र 29. मोग करप दुस्मनाचेर. मातयेचें शुभवर्तमान 5 अध्याय 43 ते 48. लुकाचें शुभवर्तमान 10 अध्याय 25 ते 37. जेजू क्रिस्तान आपल्या शिष्यांक सगळ्यांच्या सांगाता मोग करूंक शिकयले. इतले देखून की आपले दुस्मान जे जावन आसा तांचो सुद्दां मोग करचो. जेजू क्रिस्तान आपल्या शिष्यांका एक फावटी एका मनशाची काणी सांगली. ती हे भाशेन जावन आसली. एक व्यक्ती यात्रा करता आसतना चोर डाकुवांनी ताका एक दिसा धरलो, मारलो आनी रस्त्याचेर उडयलो. एक मनीस दुसऱ्या जातीचो जावन आसलो. ताका त्याची दया आयली. ज्या मनशाक चोर डाकुवांनी मारलेलो त्या दुसऱ्या जातीच्या मनशान ताका मलमपट्टी केली. ताणें आपल्या गाडवाचेर ताका घातलो आनी ताच्या उपरांत ताणें वैदाक थोडेशे दूड दिले आनी ताका बरो रितीन बरो केलो. आनी हे रितीन ताणें आमकां शिकयलें, जे कश्टान आनी संकटान आसा तांकां आमी हेच तरेन बरी करची. तो खंयच्याय जातीचो जावं वो खंयच्याय धर्माचो जावं, आमी ताका मदत करूंक जाय. चित्र 30. जेजू क्रिस्त शक्तिशाली जावन आसा. इतिहासाचें पुस्तक 19 अध्याय 18 ते 20. 17चें पुस्तक 115 1 ते 8. 1 जॉन 3 अध्याय 8वें उतर. 1 जॉन 4 अध्याय 4 उतर. ह्या चित्राचेर आमकां एक मनीस पळोवंक मेळटा. तो आपल्या मुर्तींका आनी जे ताच्या हाताक आनी पांयांक जे बांदलेले दोर आसलेले तांकां तो उजो लायता. तो पयलो देवचाराची आराधना करतालो आनी आतां तो जेजू क्रिस्ताचो पाटलाग करता. जो मनीस जेजू क्रिस्ताचेर भावर दवरता तो केन्नाच सैतानाच्या वाटेन वळचो ना. आमकां सैतानाची भिरांत धरची गरज ना, कित्याक आमचो देव ह्या सृश्टी करता जो परमेश्वर
तो सैतानाहून व्हडलो जावन आसा. सगल्या भावार्थ्यांका सैतानाच्या बांदपासून ताका सुटका दिवंक ताका अधिकार आसा. जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताक आमचें रक्षण करूंक मागणें करतले तेन्ना तो आमकां आदार फावो करतलो. चित्र 31. देवचार भायर पडटात. मार्काचें शुभवर्तमान 5 अध्याय 1 ते 20. जाकोबाचें पत्र 4 अध्याय 7. एक मनीस आसलो आनी ताका जायते दुश्ट आत्म्याचे शक्तीन बांदलेलो. ताका दोरयेन आनी सांखण्यांनी बांदूंक जायना आसलेलें, कित्याक ताचे भितरली दुश्ट आत्म्याची शक्ती शक्तिशाली जावन आसली. आनी एके फावटी जेजू क्रिस्तान त्या मनशाच्या दुश्ट आत्म्याचेर आज्ञा गायली की ते भायर पडचे म्हूण, आनी ती त्या मनशांच्यान भायर पडली. आनी तो मनीस दुश्ट आत्म्याच्या पदवेंच्यान स्वतंत्र जालो. आनी मागीर ताणें जे जेजू क्रिस्तान ताच्या पासत केले ते ताणें आपल्या इश्टांक सांगले. जेजू क्रिस्तान जायत्या दुश्ट आत्म्याच्या पदवेन बांदिल्ल्या लोकांका वेगळी केली. देवचार आनी दुश्ट आत्मे जेजू क्रिस्ताचे आयकतात. तुमी बी भावार्थी आसा, पूण दुश्ट आत्म्याच्या पदवींच्यान तुमी बेजार आसा. अवगडास दवरात की तुमी सुद्दां देवाची भुरगीं जावन आसात. भुरग्यानो, तुमच्या जिवितान देवचाराक कसलोच वांटो ना. सैतानाक आडोयात आनी जेजू क्रिस्ता लागीं मागात की तो तुमच्या जिवितांतल्यान ती दुश्ट आत्म्याची पदवी भायर उडोवंक. तुमी दुसऱ्या भावार्थ्यांकूय सांगून तुमी हो मागण्याचो आदार एकामेका लागीं मागचो. जेन्ना तुमी देवान जें सांगलां तें मानून घेतले तेन्ना तो तुमची राखण करतलो, जिच्या उद्देशी देवचार तुमचें केन्नाच नुकसान करूंक पावचो ना. चित्र 32. परीक्षा. मातयाचें शुभवर्तमान 6 अध्याय 24. तिमुथीचें पयलें पत्र 6 अध्याय 6 ते 10. कुरिंथीकाराचो पयलो भाग 10 अध्याय 13 ते 14. देवचार सदांच तयार आसता की तो देवाच्या भुरग्यांची परीक्षा करूंक. ताका हें जाय की लोक जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास करचे न्हय. देवचार ह्या वस्तू वरवीं तांकां खालावडोवंक सोदता, जे जावन आसा पयशे, बरे कपडे, सोरो आनी तंबाखू आनी वायट प्रकारचे जिवीत. की तो हें करूंक सोदता की हें केल्या उपरांत ताका खुशालकाय फावो जातली. पूण देवचार एक फटकिरो जावन आसा. तो आमकां फटोवंक सोदता की आमी देवा कडल्यान पयस वयची, देवा कडेन आदार मागचो आनी मागणें करचें की आमच्या जिवितान हर एक जी परीक्षा येता ती आमी पळोवची. फक्त जेजूचेर विश्वास करप आनी ताचें अनुसरण करप. चित्र 33. जरी तर आमी पातक करता जाल्यार. लुकाचें शुभवर्तमान 15 अध्याय 11 ते 32. पयलो जॉन पयलो अध्याय 7 ते 9. कितें जातलें जेन्ना एक विश्वासी पातक करतलो. जेजून ह्या जाग्यार एक काणी सांगला की एक तरणाटो भुरगो तो आपलें घर सोडून दुसऱ्या देशान वता. ताणें जायती वायट कामां केलीं. ताणें व्हडलें पातक केलें प्रद्वार करून, आनी ताणें आपल्या बापायची सगळी ग्रेसकाय सोंपयली ह्या कामान. आनी एक दीस त्या गांवांत एक दुश्काळ आयलो. त्या वेळार तो चड गरीब जालो आनी भुकेन वळवळोंक लागलो. तो जाणा जावन आसलेलो की ताणें देवा विरुद्ध आनी आपल्या कुटुंबा विरुद्ध व्हडलें पातक केलां. जें काम घडलें ताच्या पासत ताका पश्चाताप जाल्लो. तो आपल्या बापाय कडेन परतो गेलो. आपलो भुरगो पातकी जावनूय ताणें आपल्या पुता लागीं मोग करचो सोडलो ना. ताणें व्हड खुशालकायेन आपल्या पुताक वेंग मारली आनी ताच्या पातका पासत ताका भोगसणें दिलें. आनी आमी सुद्दां पातक करता जाल्यार आमकां सुद्दां आमच्या पातका पासत पश्चाताप करूंक जाय आनी आमी आमची पातकां सोडून आमकां देवा लागीं वचोंक जाय. देव आमची पातकां भोगशितलो आनी एका बापाय भाशेन आमकां तो आपले वेंगेन घेतलो आनी घरा व्हरतलो. जेजून म्हणलें, स्वर्गान व्हड खुशालकाय जाता जेन्ना एक पातकी आपल्या पातका पासून पश्चाताप करून घेता. चित्र 34. दुयेंसपण. फिलिपकाराचें पत्र 14 अध्याय 6 ते 7.
जाकोबाचें पत्र 5वो अध्याय 13 ते 16. कितें करूंक जाय? देवाच्या मनशांनी जेन्ना ती दुयेंसान आसतात तांणी सगळ्यान पयलें देवा कडेन मागणें करूंक जाय आनी तांणी विश्वास करूंक जाय की जें कितें तो करतलो आमच्या सांगाता तें बऱ्या पासत करतलो. देव एक दुयेंसान आसलेल्या मनशाक बरो करूंक शकता जरी तर तो भावर धरता जाल्यार. देव आमचो मोग करता आनी जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा ताचेर नियंत्रण आसा. जेजू क्रिस्त आमचे बरोबर आसा कित्याक तर तो आमकां शांती दिवंक सोदता आनी आमची मदत करूंक सोदता जेन्ना आमी दुयेंसान आसतात तेन्ना. चित्र 35. मरण. पयले थिस्सलुनीकाचें पत्र 4थो अध्याय 13 ते 18. इब्रुवाचें पत्र 2रो अध्याय 14 ते 15. प्रकटीकरणाचें पुस्तक 14वो अध्याय 13. ह्या चित्रार आमकां दिश्टी पडटात लोक एका मेल्ल्या मनशाक आपले रितीरिवाज पुरे करतात. एक दीस आमी सुद्दां सगळे मरतले. आमचे भितर कितें जातलें आमी मेल्या उपरांत? की जेन्ना आमचो आत्मो मरतलो तेन्ना आमचो आत्मो जेजूच्या सांगाता स्वर्गान आसतलो. आमकां ह्या चित्रान पळोवंक मेळटा. ह्या चित्रार आमकां पळोवंक जाता ताचें कुटुंब ताचे इश्ट ह्या जाग्यार विलाप करिनात. आमकां मरणा पासत भिवची गरज ना. देव आमचो मोग करता आनी जें सासणीक मरण जावन आसलेलें तातूंच्यान ताणें आमकां भायर काडला. अविश्वासी लोकां कडेन हो भावार्थ आसना की तांकां सासणीक जिवीत फावो जातलें. पवित्र पुस्तक बायबल हें सांगता की ती मरणा उपरांत सासणीक जो दंड जावन आसा तातूंत ती वतली. जेन्ना तुमी मरतले तुमी खंय वचूंक सोदता? चित्र 36. जेजू क्रिस्ताची कूड. पयले कुरिंथीकाराचें पत्र 12 अध्याय 12 ते 31. एफिसकारांचें पत्र 4थो अध्याय 11 ते 16. पयले पेत्राचें पत्र 4थो अध्याय 10. आमच्या कुडीच्या हर एक सांध्याचो हर एकाचो एक उद्देश जावन आसा. दोळे हे पळोवपाक आसतात, कान हे आयकूंक आसतात आनी तोंड हे उलोवपाक आनी खावंक आसता. आमच्या कुडीचे हर एक सांदे मेळोन काम करतात. जर आमच्या कुडीचो एक भाग दुयेंसान दुख्खान आसा जाल्यार आमची आख्खी कूड तें दुयेंस सोसून घेता. देवाचें उतर सांगता सगळे भावार्थी एक कूड जावन आसा जी सोबा जावन आसा. जेजू क्रिस्त ह्या कुडीचो एक सांदो जावन आसा. देवा कडेन हर एक भावार्थ्या पासत एक काम जावन आसा. उदाहरणांत प्रचार करप, गाणें म्हणप, दिवप, शिक्षण दिवप, मान दिवंक आनी मदत करूंक. जरी तर कोण भावार्थी आपल्या सांद्याचो काम करूंक अउपयोग जाता जाल्यार आख्खे सभेक एक नुकसान अशें जावन आसा. हर एक भावार्थ्यान विश्वासान काम करूंक गरजेचें जावन आसा. हे उद्देशी देवाक मान दिवंक आनी एकामेकाक आदार दिवंक. चित्र 37. एकवट आनी स्तुती. इब्रूचें पत्र 10वो अध्याय 24 ते 25. पयल्या कुरिंथीकाराचें पत्र 11वो अध्याय 23 ते 34. कुलिस्कारांचें पत्र 3रो अध्याय 15 ते 17. भावार्थी लोकांनी एकवट करूंक जाय कित्याक तांणी देवाक वाखाणूंक जेन्ना ती एकठांय जातात तेन्ना ती पवित्र पुस्तका वरवीं शिकतात, आर्गां दितात, वाखाणी दितात, मोहिमा दितात आनी गायनां करतात. हे भाशेन ती देणी देवाक समर्पितात. जेजून आपल्या शिश्यांका सांगलेलें की तांणी ताका मानून घेवचो. ह्या चित्रान आमकां पळोवंक मेळटा भावार्थी एकवटान बसल्यात आनी खातात. जी भाकर ते खातात ती तांकां उगडास करता जेजू क्रिस्ताच्या कुडी विशीं जे ताणें खुर्सार समर्पीत केलें. जे रितीन ते पियेतात ते जेजू क्रिस्ताचें रगत जावन आसा. आनी हाच्या पासत आमकां उगडास करूंक जाय जेजूचें मरण. आनी हें आमकां जितले लेगून करूंक जाय जितले पर्यंत तो येना.
चित्र 38 जेजू ख्रिस्त परतो येतलो. जॉनाचे शुभवर्तमान 14वो अध्याय 1 ते 3, पहिले थिस्सलुनीकाचे पत्र 4थो अध्याय 13, 5वो अध्याय 4 उतर. एक दीस जेजू ख्रिस्त परतो येतलो जे रितीन ताणें वाचा दिल्ली. तो अचानक येतलो जेन्ना लोकांनी ताचो विचार सुद्दां करूंक ना. जे विश्वासी मेलेले आसा ते सिमेंट्रीच्यान भायर सरोन ताका मेळटले, आनी जे जिवीत आसा तेयी ताका वचोन मेळटले, आनी एक बरोबर ते जेजू क्रिस्ता बरोबर स्वर्गान मेळटले. ते जेजू क्रिस्ता बरोबर स्वर्गान सदांकाल आसतले. अविश्वासी जे जावन आसा तांकां फाटल्यान सोडटले. विश्वासी सासणीक जिविताचो सामनो करतले. आमकां खबर ना जेजू क्रिस्त केन्ना येतलो, पूण आमकां हर एक गोश्टीचो सामनो करूंक जाय आनी हर एक वेळार जेजू क्रिस्ता पासत तयार रावंक जाय. आयज जेजू क्रिस्त परतो येता जाल्यार तुमी तयार आसात? चित्र 39 कृपावंत फळ. मातयाचे शुभवर्तमान 7वो अध्याय 15 ते 20, गालीलकरांचे पत्र 5वो अध्याय 22 ते 23, जॉनाचे पत्र 15वो अध्याय 1 ते 8. ह्या चित्रान आमकां एका झाडाक पळोवंक मेळटा. ह्या जाग्यार जें आमकां झाड दिश्टी पडटा तें आमकां जायत्या फळांनी दिश्टी पडटा. जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताचें काम करता तेन्ना देवाचो आत्मो आमच्या भितर कृपावंत जाता की आमी देवाची कामां करची. देवाचें पुस्तक आमकां हें सांगता, आत्म्याची फळां ही जावन आसा मोग, आनंद, शांती, सोंसणीकाय, एकवट, बरेपण, विश्वासूपण, स्थिरता आनी आपदमोवणी. जेजून म्हळें, हांव कोरी दाखवेल जावन आसा आनी तुमी फाटे जावन आसा. जर तुमी म्हजे भितर रावतले जाल्यार हांव तुमचे भितर रावतलो आनी तुमी कृपावंत जातले. मेल्ले फाटे केन्नाच कृपावंत जावचे ना. तांकां कातरून आगीन उडोवचें पडटलें. हाच्या वरवीं तो हें सोदता की ते कृपावंत जावचे आनी देव खुशालभरीत जातलो. चित्र 40 साक्षी. मातयाचें शुभवर्तमान 28वो अध्याय 18 ते 20, इतिहासाचें पुस्तक 1 उतर 8. जेजू क्रिस्तान आपल्या शिश्यांक हें सांगलें की ताणें वचून लोकांका बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान शिकवण दिवची आनी तांकां आपले शिश्य करचे. जे कोण जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता ते आपल्या पातकातावन आनी सासणीक दंड, मृत्यू हातूंच्यान सुटका घेतात. जरी तर तुमी एक भावार्थी आसा जाल्यार तुमकां बी दुसऱ्या लोकांकूय मदत करूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान समजून घेवंक देवाचो आत्मो तुमकां घटाय दितलो जगूंक आनी ताच्या विशयी उलोवंक. जें तुमी शिकला की तें दुसऱ्या लोकांका सांगूंक. हे भाशेन ह्या चित्रा वरवीं जेजू क्रिस्ता उदेशी जायतो लोक खऱ्या जिव्या देवा कडेन वळूंक पावतलो.